दाजीबाब आणि बाय शामी आमचे कावन्सिलर हांकां चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण जायते वर्सांनी हे काम करपाचो इनिशिएटीव घेतला आणि जेन्ना पण दाजीबाब आणि शामीबाई हें केलें खूब प्रोग्रेस जायत आसा आणि हे खूब वर्सांनी आमचे काम हेणी हातीन घेतला. ताका लागून हांव तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा आणि मुखार अशेंच तो काम करीत रावतलो तो आणि आमचे शामीबाई म्हण आस करून रावता. थँक्यू. बरें दिसता कित्याक आज सिटीन आनी एक आमचें डेव्हलपमेंट काम स्टार्ट जाता. गटर्स, स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आनी गटर्स हे पेवर्स अशें आनी प्रॉपर फुटपाथ असो जे काम आसा ते आज जिमी कलेक्शन त्या एरियेन स्टार्ट करता. अशीच आनी एक 2-3 कामां परती मार्केटानूय स्टार्ट करपाची आसा जेणे करून पब्लिकाक चलपाक तांकां एक्सेसिबिलिटी त्रास जावचो न्ही. येता त्या कांय दिसांनी आमच्या स्वतंत्रपदाचो जो ब्युटिफिकेशन आसा तोय स्टार्ट जातलो. तशेंच खुबशे प्रोजेक्ट मागीर वेलनेस सेंटर आसा जावं आमचो फूड कोर्ट आसा गार्डनान आनी तशेंच आमचें जें नवें फीश मार्केट आसा जें म्हज्या सिटीन म्हणटा ताजें इनॉग्रेशन येता त्या आठवड्यान जावपाचें आसा. सो आमचो भर आसा की जाता तितले वास्कोच्या लोकांक साधन सुविधा तांच्यो मेळच्यो आनी प्रॉब्लेम्स जावचे न्ही. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार ताजे साळकार हांकां. तशेंच आमकां कंटिन्युअस सपोर्ट करपी आमचे चेअरपर्सन गिरीश मोरकार आनी सगळे जांच्या कारणान हे सगळीं कामां घडून येतात. सो देव बरें. कितें आमचे 15 फायनान्स म्युनिसिपालिटी थ्रू आमचे कावन्सिलर शमी सरकाराचें काम आयचे हांगा जिमी कलेक्शन थंयसर सुरवात जाता. गटर आनी थोडे पेवर्स आसा. मॅक्झिमम आमी सिटीन भर दिलेली आहा. ह्या फावटी आमी मोर दॅन 90 लॅक्साची कामां हे सिटीन घातलेली आहा. कित्याक सिटीची हालत सद्याक बेकार आसलेली. तुमकां खबर आहा कितली वर्सां आसलेली हांगा कांयच सिस्टम नासलेली. पूण खंय तरी दाजीन 2 टायमान येवन खंय तरी स्टार्ट केले आनी आतां खंय तरी शम्मी करता आनी MLA फंडासून आमदारूय करता. आपल्याक एक बरें दिसता कित्याक हो आमचो लास्ट पॉयंट सिटीचो जिमी कलेक्शन म्हणजे थंयसर आतां आमी ऑलरेडी आयज हे काम सुरू जातले आनी येणाऱ्या काळात तुमकां दिसतलें बाबा सिटीन सगळी जितली बरी कामां आसा ती सिटीन जातली. स्वतंत्र पथाचें नेवें काम सुरू जावपाचें ह्याच फुडल्या म्हयन्यान दिसता म्हाका. फूल आमचो जो लेन आसा स्वतंत्र पथ ते गटर आनी फुटपाथूय येवपाची आसा. प्लस आमचो फूड कोर्टूय येवपाचो. थंयसर सायडीक तुमी फूड कोर्ट पळयला बरो सुंदर फूड कोर्ट आमचो येवपाचो फुडल्या म्हयन्यान सुरू जातलो. तशेंच आमचे फीश मार्केटूय फुडल्या म्हयन्यान सुरू जावपाचें. वेलनेस सेंटर ऑलमोस्ट रेडी जाला ते आमचे फुडल्या म्हयन्यान सुरू जावपाचें. म्हणजे तीन जे नवे प्रोजेक्ट आसा ते आमचे ऑलमोस्ट रेडी आसा. खाली इनोव्हेशनाक उरल्या आनी येवपाचें म्हणजे तुमकां आतां हांगाच फुड्यानूच खबर आसा CO बंगलो आसा तेचे फावंडेशन स्टोन आमचे थोड्या म्हयन्या ह्या दिसांनी तेय सुरू जातले. ऑलमोस्ट रेडी जाल्लेले आसा. खाली शिफ्टिंगेचे उरलेले आहा. आमी आमचे फिशर फोक्स जे आमचे नुस्तें विकता भयणी तांकां आमी 29 डेट दिल्लेली आसा. नोटीस धाडलेली आसा. कित्याक ते आमकां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक ती जागा आमकां परत दिवपाक जाय. कित्याक आमी ताका वर्साक 5 लाख भरता आनी प्लस आमचे लायटीचे बिलां आसता 60-70 हजार. म्हण त्या खातीर आमी तांकां ऑलरेडी नोटीस धाडला. तेंच्यांनी 29 भितर तेंच्यांनी खंय तरी ते शिफ्टिंगेचो प्रोसेस सुरू करपाचो म्हणून. जेन्ना फिशर वुमन आयिल्ली म्हणजे आमचो मार्केट रेडी आसा पूण तांचे थोडे डिमांड्स आशिल्ले आनी एडिशनली म्हणजे सारकें आशिल्लें. तांकां एक ऑफीस पयलींच्या कावन्सिलान एक ऑफीस दिता म्हणून सांगिल्लें. सकयल तांकां स्टोरेज दिता म्हणून सांगिल्लें. ह्यो सगळ्यो रेडी आमी परत केल्यो. बाकीचे थोडे कितें प्रॉब्लेम जाल्ले तेय सॉर्ट आउट केले. आतां म्हाका दिसता 29 म्युनिसिपालिटीन तांकां डेट दिल्या आनी हांवूय मागता की बेगींतल्या बेगीन तांणी शिफ्ट जावची म्हणून. आनी तो व्हायट एलिफंट जावपाक दिवपाक आमकां सगळे लोक विचारपाक लागले आतां की तुमी मार्केट केन्ना ओपन म्हणजे सरकाराचे कोट्यांनी पयशे थंय घाल्ले आसा आनी जे अजून पर्यंत आज थंय केल्ले आसा ते जे डिमांड्स नुस्तेकारांनी दवरिल्ले तांचे हाजे प्रमाणे केल्ले आसा. सो म्हाका दिसता आनी कंप्लेन करपाक कांय चान्स ना. आनी म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटी काल चेअरपर्सन आनी CEO सांगतालो की स्ट्रिक्टली बाय 29 दे आर गोइंग टू वेकेट द डिस्ट्रिक्ट. म्हणजे तांचे प्रोसेस स्टार्ट करतले आनी 1-2 दिसां भितर ते इनॉग्रेट जातले. सो ताचे प्रमाणे हांवें तांकां सांगलां म्हाका तुमी डेट सांगा म्हणजे 1 तारखेक 2 तारखेर कितें तें म्हाका मिनिस्टराची तशी अपॉयंटमेंट घेवन मिनिस्टराकूय हें घेवपाक जाय. आनी मेजर कितें आसा आमी मिनिस्टराक आपोवपाक कित्याक सोदता हांगा की आनी कामां आसा. आतां हे टायम तो मिनिस्टर येतलो तेन्ना फीश मार्केट आनी स्वतंत्र पथ आनी FL बोक्स रोड ब्युटिफिकेशन हे ताजें इनॉग्रेट करतलो. म्हणजे टोटल वास्को सिटी एक ब्युटिफाय करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर ते 2 आसा. बाकीचे आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक गार्डनूय सांगिल्लें आसा. आमचे चिकन मार्केट ताजें रिनोव्हेशन करपाक सांगिल्लें आसा. त्या खातीर स्पेशली ताणें येवन एकदां पळोवचें अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आशिल्ली
आनी त्या खातीर हांव सगळ्या नुस्तेकारांकूय रिक्वेस्ट करता 29 तर तुमी बेगींतल्या बेगीन शिफ्ट जावची आनी तो जागो म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीन रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक परतो दिवपाक जाय आनी न डिले करता. सो नव्या वर्साक वास्कोकारांक हे 100% फीश मार्केट इनॉग्रेट जातलेच फर्स्ट विका भितर अशें म्हाका सांगून दिसता. लोकल म्युन्सिपालिटी थ्रू कावन्सिलर शमी साळकर आनी हे गटर आनी पेवर्स हे दोगूय जाणांचें काम घेतिल्लें आसा आनी हे एक सिरीज ऑफ वर्क जशें आज सिटीन भितर खुबशीं कामां जायत आसा आनी हे फर्स्ट काम म्हाका दिसता सेकंड थर्ड काम हे सिटी भितर जाता आनी थोडीं कामां तांणीय घाल्या आमी MLA फंडा अंडर आमीय घाल्या आनी आमचें एकूच प्लॅन आसा की पुराय सिटी ही एक तर ट्रेनान वेल कनेक्टेड आसची. आतां तुमी पयल्यार ट्रेन मातशें भरिल्लो आशिल्लो सो वेल कनेक्टेड आसची ताका एक्सेस आसचो आनी खंय फुडें पुट्टी येवची न्ही आनी निवळसाणूय उरची आनी ह्या सगळ्या हांचो वाठारांतल्या लोकांचोय डिमांड आशिल्लो की आमकां हांगा पेवर्स घालून दी जाणे करून तांचोय बिझनस बरो जावपाक म्हाकाय दिसली. सो त्या अंतर्गत हे आज काम स्टार्ट जाता. अरावंड 10 लाखाचें हें काम आसा त्या खातीर आज आमी इनॉग्रेट केलां. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.